भोव मोगाच्यानो एक भोव अपूर्व असो दीस शनिवार असो दीस मरियमेच्या खताबेन काळजा समर्पिल्लो दीस देवान आमकां फाव केला. सांती सेम त्रिंदादीक मान करून ह्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जो कोण म्हजो मोग करता हांव ताचे थंय बापा आनी पवित्र आत्म्या सवे येवन वस्ती करतलो म्हणटा समी जेजू जो आमच्या वांजेलांत 14व्या वस्वरांत 20 आनी 3 वळीर. Gospel of St. John chapter 14 verse 23. If you love me, I shall come and dwell in you along with the Heavenly Father and the Holy Spirit, promises our Lord Jesus. So then, let us welcome the Lord in the Holy Eucharist. Let us kneel down and sing the adoration hymn on page number 34, hymn number A29, A20 आणि 9, पान नंबर 30 आणि 4. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ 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 Yeshua, Yeshua, Yeshua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Elohim Adonai El Gibor Yehovah Jireh Yahweh Yireh Jehovah Nissi Jehovah Shammah Jehovah Rofika Jehovah Rapha Adonai Elohim El Gibor Hallelujah Hallelujah. केदेवरते भाग मोगाचनो आज जानेवारी महिन्याची 17 तारीख आणि आज
इजिप्ताच्या वा अलेक्झांड्रियाच्या सांत आंतोनीची परब जावन आसा. आमी उगडास करता एक महान व्यक्तीची 4थ्या शतमानांत तो जियेलो इन द 4th century. आनी तो अलेक्झांड्रियाक इजिप्ताक वचून विशेष संवसारांत हांव मेकळी जाले तसली ए लायफ ऑफ डिटॅचमेंट अँड कंप्लीट कम्युनियन विथ गॉड. देवाच्या हाजरपणांत एकवटान जियलो. आमकांय मोगाच्यान देवाच्या हाजरपणांत एकवटान जियोंक देव निरंतरी आपयता. हांगासर तेरे पास आता हूँ येशुआ येशुआ जेजू जेजू तुज्या हाजरपणांत हांव आशेतां म्हणटा आसतना मोगाच्यान जेजू आमकां सर्गींच्या अनुभवाक तो आपोवन व्हरता. आज सकाळीं उठतस त्या सर्गींचो अनुभव सोडचें केदें व्हरतें भाग आमचें. जेजूच मोगाच्यान आमकां मागोवंक शिकयता. आमी माते असो वांजेल आमी उक्तो घाले जाल्यार अध्याय 6 वळ 9 आनी 10 अशें आमी वाचता. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 to 10. तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गीच्या जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव तुजें राज्य येवं तुजी खुशी जावं. कितलीं अपुरबायचीं उतरां न्ही. अशें मागता आसतना मोगाच्यान आमी संवसारांत आसा जाल्यार आमच्या आत्म्यांत आमच्या जिवांत आमी सर्गार सोडून घेता. आनी सर्गीचो दळबारस सांतीसेम त्रिंदाद मोरी माय सांत भक्त आनी आंज बडवे सकला देवन येवन आमच्या काळजांत वस्ती करतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून म्हज्या सांगाता तुमी सांगा. तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव तुजें राज्य येवं तुजी खुशी जावं. मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट केंद्रीकृत करा वा दोळे तांबर म्हज्या उपरांत सांगा. सोम्या जेजू तुवें मागोवंक शिकयलां तशें हांव मागोवंक आशेतां. आमच्या बापा तूं सरकार आसाय तूं सरकार आसाय. तर म्हजें काळीज आनी मोन हांव सरकार सोडोवन घेतां. हांव उंच पारतां तुजी महिमा आनी तुजी कृपा म्हजें थंय वळाशें कर. जशें सर्गी तशें भुंयचेर आनी म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या जिवितांत तुजें नांव पवित्र जावचें. म्हज्या जिवितांत तुजें नांव पवित्र जायचें. तुजें राज्य येचें. म्हज्या जिवितांत तुजी खुशी हांवें पाळी जाय. तुज्या खुशे प्रमाणे तुज्या उतरां प्रमाणे तुज्या संदेशा प्रमाणे हांवें जियेचें. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. मोगाच्यान आमचे मागणें बळादीक आनी फळादीक जायचे जाल्यार आमी कितें करीत जाय. जेजू आमकां शिकयता मोगाच्यान जुवांचो वांजेल अध्याय 4 वळ 20 आनी 3. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 23. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. सोम्या जेजू हांव तुजें आराधन करूंक आशेतां. हांव बापाचें आराधन करूंक आशेतां. हांव पवित्र आत्म्याचें आराधन करूंक आशेतां. सतान आनी आत्म्यान हांवें आराधन करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हज्या सतान आनी म्हज्या आत्म्यान देवा बापा तुजें आराधन हांव करतां. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. मोगाच्यान सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन केल्यार कितें जाता. जुवांचो वांजेल अध्याय 14 20 आनी 3. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23. सोमी जेजू अशें म्हणटा. जेजून जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. जेजून जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव. सोम्या जेजू हांव तुजो मोग करतां. तुवें म्हजो पयलेंच मोग केलाय. देखून हांव तुजें उतर पाळटां. तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आशेतां. म्हज्या बापाचो मोग हांवें अनुभव करशें कर. सर्गीच्या बापा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजो मोग करताय. देखून तूं म्हजे थंय येवन राव. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सोम्या जेजू बापाच्या एकवटांत म्हज्या काळजांत येवन राव. सांतीसेम त्रिंदादी म्हज्या काळजांत तुमचें अस्तित्व तुमचें हाजरपण हांवें निरंतरी अनुभव करशें कर. हालेलुया. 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 सांतीसेम त्रिंदादीचें हाजरपण अनुभव कर. मोगाच्यान देवाक अर्ग आनी होगलाब दिवन गावया.
तुजी बरेपणां कशी नियाळतली हांव, तुजो अगणीत मोग कसो आमी मेस्तले हांव. B54 ऑन पेज नंबर 64, पेज नंबर 64. तुझी बरेपणां कशी नियाळतल्या, तुझो अगणित कसो मन मेस्तल्या. तुझी बरेपणां कशी नियाळतल्या, तुजो अगणित मोग कसो म्हण मेस्तल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार धन्य कशे बादयतल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार धन्य कशे बादयतल्या. सर्गानी संसार ही तुझी नोला, चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतिया. दाशुर हातानी तुवें आमकां दिल्या, ससनाच्या ससना गायता तुझी महिमा. तुझी बरेपणां कशी नियाळतल्या, तुजो अगणित मोग कसो म्हण मेस्तल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार धन्य कशे बावडतल्या. निरंतरी देवा गर्गान ह्यो लाभ दिवन देवाच्या हजरपणांत जियोवचें घेते वर्तें भाग आमचे. आनी आज मरियमेच्या कथावेन काळजा समर्पिल्लो दीस. मरियमेचें कथावेन काळीज देवाच्या मोगान जळटलें. देवाचें मोग काळीज तरी सासनाच्या सासनांतान आमच्या मोगान जळोन आसा. आमचें काळीज आनी देवाचें काळीज एक जायची. समिया जेसूचें काळीज हरी एकल्यांच्या काळजान वस्ती करीचय. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें मागणें हंस जावन आसलें. वय देवाचें काळीज म्हज्या तुज्या काळजान तें वस्तीच जावं दी. म्हजें काळीज आनी तुजें काळीज देवाच्या काळजांतय एक जावं दी. देवाच्या एकवटान मोगाच्यान आमी एक जाता आसतना, सगळो संवसार आमी विसरत आसतना देवातान हरी एक कुरपा वळोन येता. थंयसर कोणगी मागोन आसात. एक घोवानी बायल व्हडा अत्रेकान तुमी मागोन आसात. तुमची धूव थंयसर US आसा. ताका सारकें काम मेळचे खातीर आसा तें काम, पूण बरें काम मेळचे खातीर, परमनंट काम मेळचे खातीर, परमनंट विजा मेळचे खातीर, थंयसर ताणें बरें तरान सेटल जावचे खातीर, तशेंच अमेरिका आनी कॅनडा आसच्या तुमच्या भुरग्यां खातीर बरी सैरीक तुमी मागोन आसात. बऱ्यांतली बरी सैरीक तुमकां मेळचे खातीर. आनी तुमचो पोत थंयसर धाकटेर जाला आनी MBBS जाला आनी आतां मास्टर्स करन आसा आनी ताका बरें काम मेळचे खातीर आनी बरें प्लेसमेंट मेळचे खातीर आनी ताचें शिकपाचें. वय पंत बऱ्या तरान पंथा पावच्या खातीर तुमी मागोन आसा. थंयसर जायते जाणां बरें काम मेळचे खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर, तुमच्या घरान शांती समाधान येवचे खातीर, आडवटेन गेल्ल्या पुतान या दुवेन सारक्या वाटेक येवचे खातीर
पूण मोगाच्यान जेन्ना तुमी स्वता देवाचें राज्य आनी देवाची कशी देव तुमकां सर्व वस्तू वदकसून दितलो, पूण तुमच्या काळीजांनी मन पळय सक्रामेंताचेरच दवर, तुमच्या काळीजांनी मन तुमचें जिवीत देवाक समर्पण दिया, देवाचो एकवट अनुभव करा, देव तुमकां भरपूर आशिर्वादांनी भरतलो. वावर तुजो सगळो आमकां जापाचो, ल्हान मोनान आमच्या चिंतूंक जायना तितलो, तुज्या चिंताचो ठाव घेवन वचो, तूच देवा आमच्या सदांच उरतलो. तुजी बरेपणा तुजी बरेपणा कशी नियाळटल्या, कशी नियाळटल्या, तुजो अगणित मोग, तुजो अगणित मोग कसो म्हण मेजतल्या, कसो म्हण मेजतल्या, तुजी पदवी महिमा, तुजी पदवी महिमा कशी पळयतल्या, कशी पळयतल्या, तुजे उपकार धनिया, तुझे उपकार धन्या, कशे बावुरतेल्या. मोगाच्यानो आमकां हर एकल्यांक अत्रेक आसा, वत्ती आशा आसा, आमचें मागणें फळां दीक जायचें आनी बळां दीक जायचें. वी ऑल डिझायर दॅट आवर प्रेयर्स मस्ट बी पॉवरफूल अँड फ्रुटफूल. आमची मागणी कशें बळां दीक आनी फळां दीक करून घेवची. मोगाच्यानो आमच्या घरांनी मागणें करतात, विशेशजान आमच्या आवयो मागणें करतात. आमच्या घरांत आवयो मागणें करता आसतना मोगाच्यानो कितलो वेळ मागणें करतात, पूण तांकां पुरो जायना. भुरगीं थोडे पडे म्हणटात मम्मी डॅडी आज इल्लें मागणें उणें करया, पूण मम्मी डॅडी मागणें उणें करनात, ताचे बदलाक आनी इल्ली मागणी कुडशितात. जर तरी हें वर्स जुबलेवाचें वर्स जुबलेवाच्या वर्साचें मागणें, हें वर्स भुरग्यांक, हें वर्स जावन पास जालां तर भुरग्यां खातीर एक मागणें, हें वर्स दोबड्यांचें वर्स जावन घटलां तर दोबड्यां खातीर एक मागणें. अशें मागणें कुडसून वेतात. एक 10 मिनटाचें मागणें 15 मिनटां जाता, 20 मिनटां जाता, 30 मिनटां जाता. थोड्यांच्या घरान 40 मिनटाचें मागणें आसा आनी थोड्यांच्या घरान 1 वर मागणें आसा, जाल्यार तांकां पुरो जायना. भुरग्यांक पुरो जाता, थोड्या तरणाट्यांक पुरो जाता, आनी थोड्या आड वटेन गेल्ल्यांक, ह्या अंधकारांत काळोखांत आसल्ल्यांक, जिवीत नासाच्या वाटेर करून घेतल्यांक मोगाच्यानो हें मागणें पुरासणाचें जाता. कित्याक मोगाच्यानो आमच्या मागण्यांत आमी देवा थंय एकवट जोड घेवचें. पाद्रे पियोचें मागणें पळया. पाद्रे पियो मागणें करता आसतना तो लेविटेशन अनुभव करतालो. लेविटेशन म्हळ्यार धर्नितावन इल्लें वाऱ्यार उबल्ल्या बरी, म्हणजे तितले देवा थंय तो एकवट. देखून सबार जाणांनी पाद्रे पियो मीस पेटयता आसतना ताचे विरोधी कंप्लेन केल्ले जावन आसा बिस्पां. कित्याक ते लोक कृशीक जावन आसले, तांकां कृशीचें जायतें काम आसतालें, वावर आसतालो. पाद्रे पियो मिसाचें आराधन करता आसतना देवा थंय एकवट अनुभव करता आसतना तो कितल्या अपुरबायेन कितल्या भक्तेपणान लांब मीस करतालो, लांब आराधन करतालो, लांब देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितालो आनी लांब सर्वांक दितालो. तो ह्या संवसारांचो ना म्हणल्या बरी आनी दैवीक अनुभवा भितर तो प्रवेश जातालो. ही इज टू फील दॅट ग्रेट युनियन विथ द लॉर्ड. देखून वाऱ्यार उबल्ल्या बरें जातलें. देखून म्हाका न्हू पाद्रे पियोक सबार पोटी बहिष्कार केल्लो, लोकांक ताणें मीस भेटोवचेंच नाका म्हणून. म्हाका न्हू आमी मागणें करता आसतना आमी देवाच्या एकवटांत मागणें करी जाय म्हणटा. जुवांव कुर्सासो जुवांव ताका 7 म्हण पासान ह्या वर्साक 300 वर्सां जालीं आनी इगर्जमाचेचो दोतोर म्हण पासान ताका 100 वर्सां जालीं. इन 1926 ही वॉज डिक्लेअर्ड द डॉक्टर ऑफ द चर्च. कित्याक ताणें मोगाच्यान आमकां जायते वाटो शिकयल्यात, जायती शिकोवण आमकां दिल्या कशें आमचें मागणें फळादीक आनी बळादीक करचें. आनी ताणें बरयलो एक बूक जावन आसा असेंट ऑफ माउंट कार्मेल. कार्मेल गुड्याची सडणी. कार्मेल गुडो कसो सडचो गी म्हणून. कार्मेल म्हळ्यार पवित्रपणाचो एक संकेत. पवित्रपणांत भगिवंतपणांत आमी कशें सडचें म्हळ्यार तो आमकां सांगता सोम्या थंय संपूर्ण तरान एक जावचें. दॅट ग्रेस ऑफ अफेक्शन
देव आमकां एक कृपा दिता, ताचे तें एकवटची कृपा दिता. देखून समीचेच म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत 14व्या वसरांत 20 आनी 3 वळी, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा, तो व्हड म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगीय येवन ताचे थंय वस्ती करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान आमचें मागणें म्हळ्यार देवाचो मोग करचो. देवा बापा तुजो मोग करता, समिया जेजू तुजो मोग करता, पवित्र आत्म्या तुजो मोग करता, अशें निरंतरी सांगून सांगून देवा थंय एक जावचें. कित्याक देवूच येवन आमच्या काळजांत वस्ती करता. तसलो अनुभव जावचो. कम्युनियन, कम्याव, कुमगार म्हळ्यार मोगाच्यान तसलो अनुभव. जेजू म्हज्या काळजांत एकवटला, हांव ताचे थंय एकवटता. तेन्ना मोगाच्यान आमच्या सर गरजांनी देव आमकां पावता. हांगासर एक कुटुंब आयिल्लें, कित्याक तांच्या मोगाचो बापूय पिडेंत आसलो आनी ताका कॅन्सर पिडा जाली. डाक्टरांनी म्हळें तो वांचना म्हणून. सगळें कुटुंब व्हडा दुखांत बेसारान नासलें. ताका मोगाचो मनीस, तो मोगाचो बापूय, एक अपुर्बेस व्यक्ती, एकाच परा ताका पिडा येता आनी तो मरता म्हण ती खतकाळ हांगासर आयिल्ल्या वेळार म्हणटात, फादर आमकां मागणें करूं शिकया. आमी चड मागणें केल्ली मनशांनी. तेन्ना म्हाकाय मोगाचें होस एक संदेश आयलो. हांवें तांकां सांगलें, व्हड व्हड मागणी कांय गरज ना, तुमी केवळ म्हणा बापा हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता, पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या म्हज्या काळजांत येवन राव, हांव तुमचें थंय एक जावन जिवंक आशेता. मोगाच्यान हांगासर आयलीं ती 4 दिसांची रेतेर गेली. पिडा आसल्यारय तांकां देवाचेर पातयेनी विस्वास येवन हांगासर तांणी रेतेर करता आसतना तांणी तशेंच मागलें की. आनी ताका विशेश अनुभव जालो, सर्गीचो अनुभव जालो, वाऱ्यार उबल्ल्या बरी अनुभव जालो, देवान येवन आरावन ताणें पटलून धरल्या बरी अनुभव जालो, देवान तांची दुखां पसून काडलेलो अनुभव जालो. आनी हांगा तावन मोगाच्यान वचचें जाल्यार पवित्र पुस्तकाचो विशेश मोग तांच्या काळजांत उदेलो. आनी सांगात आस मागणें करची उर्बा तांकां आयली. आनी दीस वेता आसतना मोगाच्यान घरांत वर्ती, शांती, समाधान, माया मोग एकवट तांणी अनुभव केलो. आनी आज ती कॅन्सर पिडान पयस जाला, तो संपूर्ण तरान बरो जाला. ही हॅज बिकम ए रियल फायटर एगेन्स्ट कॅन्सर. आनी ताचे वर्त्या तरान दैवीक अनुभवान ती भरल्यान. मोगाच्यान आमचे मागणें फळादीक आनी बळादीक जाय जाल्यार जेजूस आमकां शिकयता कशें आमी मागणें करी जाय की म्हणून. आमच्या बापा सर्गीच्या अशें मागणें करचें म्हळ्यार देव सरकार आसा तरी तो म्हजो बाप आनी आमा समेस्तचो बाप म्हणून हांवें नियाळ करचें. देखून म्हजें मागणें म्हळ्यार तो एक अनुभव जाय जाय. आमच्या म्हणटा आसतना आमा समेस्त सगळ्या मनशा कोणाक आमी दोळे धांपून आमच्या काळजांत आमी एक आरावन धरचें. येदोळ पर्यंत जीवन मरण पावल्लीं मनशां तांकांय आमी आरावन धरचें. आमच्या पुर्वजांकी आरावन धरचें. आतां आमच्या संवसारार आसल्या मनशांकी, मुखल्या पिळगेकी, संततेकी, भुरग्यांच्या भुरग्यांकी आमी आरावन धरचें. आमच्या म्हणून आमी आपोवचें. आनी आमच्या बापा आमा समेस्तचो बाप तो सर्गी आसा, बापा म्हूण आपयता आसतना मोगाच्यान देवाचें काळीज कितलें उमाळून येता. हांवें पळयलां ल्हान आसतना म्हज्याच बापायक हांवें बाबा म्हण आपोवचें आसलें. व्हडा मोगान ताका बाबा म्हण आपयल्यार पुरो कितलो संतोशाच्या तोंडार एक परजड. तो म्हाका आरावन धरतलो, ताच्या उस्क्यार बसयतलो, ताच्या खांद्यार बसयतलो, न्हिदल्यार तो ताच्या पोटार म्हाका न्हिदयतलो. देवाक बापा म्हण आपयता आसतना केदो व्हडलो संतोश. तें कम्युनियन, तो कम्याव, तो एकवट आमी अनुभव करचो. आनी तेन्ना मोगाच्यान देव एक संवसारी बापाय बरी न्ही, संवसारी बापायक मोगाच्यान पिडा गूण करूं जायना, पूण आमच्या सर्गीच्या बापाक समिया जेजू तुजी हर एक पिडा गूण करची सकत आसा. ताका आरावन धरतना तुज्या कुडींत बरी भलायकी वळटा, देवाची कृपा वळटा आनी ती तुका गूण करता. तुज्या जिवितांत कितें जाय तें सगळें देवाक दिवंक साध्य आसा. कित्याक तो एल शाडाय, सर पदवेदार, सर सत्तेवंत, त्या बापाच्या एकवटान मोगांत मोगाच्यान आमी जेवया. सर आमच्यो गरजो पळय सक्रामेंताच्या जेजूक आमी समर्पण दिवया. आज देवी कलोरेते मंदिरांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची परब आमी करता. 15 तारखेर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची फेस्त, पूण शेनवाराच्या दिसा एका दिसाची रेतीर आसता. सकाळीं 9 वरां तावन परत 3 वरां पर्यंत हे रेतीर वेळा सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे मोगाच्यान परब आमी करता. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची काळजाची खतखतीत उर्बा, जळती उर्बा जावन आसले. समियान जेजूचें काळीज समेस्त तांच्या काळजान वस्ती करी जाय. वय आमचें काळीज मोगाचें देवाक उक्तें आमी केल्ल्या वेळार देवाचें काळीज आमच्या काळजांत एक जाता. देखून आमी मागया सगळ्या संवसारार हर एकल्याच्या काळजांत जेजूचें काळीज वस्ती करी जाय. देखून पातकाचो काळोख म्हण पयस जाय, नास्तीक म्हण संवसारांत पयस जाय. देवाचें उतर हर एकल्यान वासी जाय. देवाच्या उतराच्या उजवाडांत हर एकल्यान पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जाय. देखून भक्तीपणान भावार्थान आमी गावया. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां
कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळार आयल्या वेळा तुजेर हांव पात येता तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो इश्ट मोगासो इश्ट मोगासो हरी एक गरजेंत हरी एक गरजे म्हाका पावसो तुजेर हांव पात येता तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा कष्टांची मोडा कष्टांची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुजेर हांव पात तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा मोगाचे न्हू जो कोण आज जनान दिवसाचे सून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता ऑल प्रेज एंड थँक्स टू गॉड ऑन 79th birthday of Sylvia Dikunna. We pray for God's manifold blessings upon her. तशेंच जनान दिवसाचेर शिता लिली डिसोजा मियार मॉरिस एब्रियो कल्याण इवाना मतियास दुबई रोहन कोरिया वेडिंग एनिवर्सरी 14 वार्षिक दिवसाचे सून आसात रोशन आनी रिमा डिसोजा डेन्मार्क 46th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ फ्रांसीस आनी एग्नेस डिसोजा तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी देवाची मिसनार आशिर्वादान तुमचेर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात ऑल द ब्लेसिंग्स फॉर द सक्सेसफूल वेडिंग वीणा अँड क्लिटस रोड्रिगस आनी तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता रिचर्ड क्रास्टा विन्सेंट क्वाड्रस पांबूर रोजम्मा रायचूर फॉर द ग्रेट फेवर्स रिसिव्ड फ्रॉम सेंट अँटनी फ्लोरा पिंटो मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेले पासत रोड ॲक्सिडेंटांत देवान सगळ्या कुटुंबाकच बचाव केल्ल्या पासत सगळें कार पिटो जालें पूण नवी व्हंकल न्हवरो आनी कुटुंब बचाव जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेले पासत डाक्टरान ती पिडा गुण जायना म्हणलें पूण ती पिडा गुण केल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत सर्जरी जाल्या उपरांत पिडेस आस्पत्रेंत आसलो गडीस जाल्लो सिरियस जालो पूण देवाक उलो मारल्या उपरांत दैवी कलोरेत्र मंदिराच्या विनवणेच्या बोळान आनी आदारान बरो जावन घरा येयल्ल्या पासत प्रायवंत आवय मरणाच्या रिस्केर आसली विनवणे वरवीं ती बरी जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत किडनी फेल्युअर जाल्लें आनी पूण आतां भलायकी बरी आसल्या देखून जॉन्डीस जाल्लें आनी तेंय उणें जाल्ल्या पासत पोटांत एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस गुण जाल्ल्या पासत पायल्स गुण जाल्ल्या पासत रक्तस्रावाचे समस्ये PCOD आनी फायब्रॉइड्साचे समस्ये देवान निवारलेल्या पासत भुरग्यांचे देण्यातले भुरग्यांचे देणे मेळलेल्या पासत आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य रोसाचें आनी कराराचें आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत घराचें काम वेळार पंता पावन नव्या घराचें उक्तावण करूंक फावो केल्ल्या पासत कुंभकाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत घर जागो काणयूक आशिल्लें चिंतलें तसलें घर जागो मेळ्ळेल्या पासत फ्लॅट मेळ्ळेल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत परगांव वचूंक जाल्ल्या पासत पुताक दुवेक आनी थंयसर बरें काम मेळ्ळेल्या पासत आनी शिकप अखेर करूंक साध्य जाल्ल्या पासत एजंटान काम करून दिल्ल्या पासत म्हणजे परगांव वचूंक आसलें थंयसर वचून कामाक लागून पयलो सांबाळ मेळ्ळलो गांवां धाडल्या उपरांत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आतां विविध त्या सॉंग खातीर मागया मागोवंक आमकां उलो दिला प्रेयर रिक्वेस्ट फॉर पिया सुनील इन कॅनडा नेल्सन ग्रेशियस फुटाडो आनी तशेंच गिफ्ट ऑफ ए चायल्ड फॉर आमान अँड प्रेरणा कायंडली प्रे फॉर माय हजबंड अभिषेक टू स्टे in good understanding without any dispute. Anusha TM, my brother suddenly lost his job. He's a breadwinner of the family. Pray for him to get a good job soon. Anita Tauro, for the good health of Anita Tauro Matunga. तशेंच घरांत पुताचें काजाराचें कार्य आसा तें बऱ्या तरान जावच्या पासत अनिता तावरो माटुंगा मुंबय फॉर द स्पीडी रिकवरी ऑफ मदन Dawari, who is in ICU on ventilator, Priya Mumbai. For the good health of Anandamma Raichur. तशेंच बरी भलायकी मेळच्या पासत पूत 8 वाटेन गेला रागार जाता झगडटा इस्काला वचून आयकना ताणें
बऱ्यांकन इस्काला वचून बऱ्यांकन शिक्षा पासून वय भुरग्यांनी बऱ्यांकन शिकोवन दाव्याची परीक्षा PUCची परीक्षा आनी हर एका परीक्षेन बरे मार्क्स काडून बरे पास जावचे पासत आनी आड वाटेन गेल्या भुरग्यान पुतान दुवेन बऱ्या वाटेन येवचे पासत आनी जिणी बरी करून घेवच्या खातीर घरान शांती समाधान रास करच्या खातीर पियोण्याचो देंवचार घरांत पयस सरच्या खातीर मागो उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसम्या आमचे प्रार्थना येसम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस मालकाड्या पासत मागया देवादीन बेरजोही जोसेफ केटिंजा कुवेट Mans Main Mass of Sylvester Castellino and Vanet Joseph Kettinjan, Kuwait, Celine Roach, Mangalore, Charles Meneges, Lawrence Almeida and Teresa Almeida, Magdalene Ne Saldana. पुलगतात्म्याचो उडास करता शांती नोराना आनी कुटुंब मँगलोर पॅट्रिक रोच मेनिनो ब्राज जवाहर नाझरेत फेलिक्स मिनेजेस मुल्की ऑस्टिन ऑजवर्ड डिसोजा लीना मिनेजेस फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ जॉन मिनेजेस फेलिक्स क्रिस्टीन क्रास्टो कल्याणपुरा सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बावडतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन समिया जेसूचेर पातयेन विस्वास दवरून दिमयेर पडया आनी आशिर्वाद आमी जोडून घेवया गीत नंबर A13 A13 संतोषाची गीतां गावूं की तुजी गास्ताव सोम्या भक्तीन भरपे गायन करूं स्तुती तुजी गायतां धन्या दाखवल तूं आमी सरफांटे जशे सांबाळ सदां वेगळी जायनाशे जिणयेंत आनी मरणांत तशे फळां बरीत कर आमार जायशे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त ती अधिक मोगाचें न्हू आज जानेवारीची 17 तारीख भाग्यवंत आंतोन मठाधिपती हाचें फेस्त आमी संभ्रमता सांत आंतोन इजिप्साचो या अलेक्झांड्रियाचो आमी म्हणटा तो युरोपान जल्मालो तरी ताच्या 18 वर्सांच्या प्रायर ताची आवय बापूय मरण पावतात आनी तितल्यार तो ताका मेळिल्ले आस्तबदीक सगळें दुर्बळ्यांक वांडटा आस्तबदिकांत न्हू तो मेकळो जाता आस्तबदिकाक दिरव्यांक संपत्तीक चिडकोवच्या बदला ताचे तावन मेकळो जाता दुबळ्या धाकट्यांक वांटून जातस तो वचून फोंडार न्हिदोंक लागता लगभग 20 वर्सां सोण घाल्ल्या फोंडांचेर तो न्हिदतलो थंयसरच केवल न्हिदतलो मात न्ही बगार मागणेकन देवाच्या एकवटांत तो एक विशेष दैवीक अनुभव करतालो ही वॉज एक्सपिरियन्सींग दॅट डिवायन युनियन आनी ताजे उपरांत लगभग 15 वर्सां पाड पडलेल्या ह्या सोण घाल्ल्या एका फोर्टांत एका कोट्यांत इन ए फोर्ट ताचे भितर तो रावोंक लागता आनी सोकास लोकांक कळटा ताका विशेष दैवीक अनुभव जावन आसा म्हणून आनी निरंतरी दिसांनी रात म्हणल्या बरी तो मागणी करता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता देवाचें हाजरपण मरियमेचें हाजरपण सांता भक्तांचें हाजरपण आंजबड्यांचें हाजरपण तो अनुभव करन आसा आनी वाऱ्यार उबरल्या पर्यंत ताका जातलें लेविटेशन्स म्हणटात तसलो अनुभव ताका जातालो आनी ताणें उलयता आसतना ताचो ताळो गंभीर ताळो एक फावटी उलयल्यार सबार फावटी देवाचो संदेश ताचे तावन आयकल्ल्या बरी जातालो
आनी जायतीं अजापां विजमितां आसरी जाता आसतना लोक हारी हारीनी घेवंक लागलो ताजे लागीं आनी ताच्या भोंवतणीच्या जाग्यार लालान गुडसलां करून सयत तेय तसले मटवासी जिणी जिवंक लागले आनी तो प्राय जाता जाता आसतना सकाळान चिंतले तो विशेष उपवास 5 कचा खाण जेवण स्विकार करना तो बेगीनच मरतलो म्हण ताजे बदलाक ताच्या कुडींत नवें त्राण लोक पळयता नवी सकत पळयता नवें तरणाटपण ताचेर ते पळयतात लगभग 105 वर्सां पर्यंत बऱ्या भलायकेंत जिवन उपरांत एक बऱ्या मरणाची कृपा ताका मेळ्ळी तो एक भाग्यवान जावन आसलो ताच्या मरणांत ताचें तोंड परस जळटलें वेवंकाच्या देवाच्या एकवटांत आमी राविल्ल्या वेळार तशेंच जाता आज सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें परब दैवीक रेती मंदिरांत आमी करता जानेवारीच्या 15 तारीख ताचें फेस्त जाल्यार हांगासर सनवराच्या रेतीर वेळार सकाळीं 9 वरां तो दनपारां 3 वरां पर्यंत हर एका सनवराची एका दिसाची रेतीर आसा त्या वेळार सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची परब हांगासर करता SCD सभेचो स्थापक तोय देवाचो विशेष एकवट अनुभव करतालो ताच्या काळजाची एकच मागणें केदाळे तो सांगतालो जेजूचें काळीज समेस्तांच्या काळजांनी वस्ती करीचे जेजूचें काळीज पयिल्लें आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या काळजांत वस्ती करूंक लागलें आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें काळीज तरी जेजूच्या काळजांत एकवटान आसलें देखून ताणें तो मिशनरी मेळ सुवार्ता परगटणारो मेळ SVD सोचिएतास वबी दिविनी दैवीक शब्दाचो मेळ सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड तांणी घडण सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट जायशें केलें 150 वर्सां जालीं SCD सभेक तर आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिया SCD सभेचेर देवाचे आशिर्वाद मागया समेस्तांनी देवाच्या एकवटांत जियोवच्या खातीर आज विशेश तरान आमी मागया तर आमच्याच जिवितांत देवाच्या एकवटांत जियोवच्या बदला संवसारी संगतीक आनी रक्तमासाच्या वंदोवण्याक संवसारी खुशालकायेक ताज्या आनी सभार पावटी पातकाक चिडकोवन आमी जियेल्ल्या पासो देवा कडचें बक्षाणें मागया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन सौम्या काकूत कर सौम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सौम्या काकूत कर सौम्या काकूत कर प्रार्थोया अगणित मोगाच्या बापा तुझ्या लागीं घट्ट संबंधान एकवटच्या खातीर मठाधिपती भाग्यवंत आंतोनीक आरण्याच्या एकांत जिवितांत तुवें आपयलोय ताणें दिल्ली मागण्या आनी त्यागाची देख घेवंक आमकां कृपा दी आनी आमकांच आनी संवसारी वस्तूंक पाठ करूंक आनी सदांच बाळतेल्या सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक ताच्या विनवणेन आमकां फावो कर आमच्या सम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप बेजमीच्या प्रांतांत कीश नांवाचो एक मनीस आसलो तो अबियेलाचो पोतू अबियेल जेरोराचो पोतू जेरोर बेकोराताचो पोतू बेकोरात आपियाचो पोतू वो बेजमी वंशी भोव ग्रेस्त आसलो ताका साऊल नांवाचो एक सोबीत तरणाटो पूत आसलो इस्रायलितां मदीं ताचे प्रात सोबीत हेर कोणूच नातलो तो हेर सकडां प्रास एक तकली उंच आसलो एक दीस सावलाच्या बापाय किशाची गाडवां सांडून गेलीं किशान आपल्या पुता सावलाक म्हळें तुजे सवें सेवका मदल्या एकल्याक घेवन भायर सर आनी गाडवांक सोदूंक वच
ते एप्रायमाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्यान आनी शालिशा प्रांत्यांतल्यान गेले, पूण तांकां ती मेळ्ळी नात. देखून ते शालीम प्रांत्यांतल्यान गेले, पूण तीं थंय नासलीं. उपरांत ते बेजमीच्या प्रांत्यांतल्यान गेले, पूण तीं तांकां मेळ्ळी नात. सामेलान सावलाक पळयतास सर्वेस्परान ताका म्हळें, वचू तो मनीस जाशे विशीं हांवें तुका सांगिल्लें, तो म्हज्या परजेचेर राजवटकी चलयतलो. सावलो दारवट्या कडेन सामुएलाच्या बगल्याक आयलो आनी म्हणालो, दया करून दर्शी खंय आसा म्हूण म्हाका सांग. सामुएलान सावलाक जाप दिली, हांवूच तो दर्शी. म्हजे फुडल्यान ऊंच पुजे स्थळार चड. आज तुवें म्हजे सोवें जेवंक जाय. फाल्यां सकाळीं हांव तुका घरांत धाडटलो आनी तुज्या काळजांत आसा तें सगळें हांव तुका सांगतलो. सामुएलान एक तेलाची शिसली घेतली आनी ताणें सावलाच्या तकलेर तेल ओतलें. उपरांत ताणें ताका उमो दिलो आनी म्हळें, सर्वेस्परान तुका आपल्या परजे इस्रायेलाचो फुडारी कसो अभिशेक केला. तुवें सर्वेस्पराच्या परजेचेर राजवटकी चलोवंक जाय आनी तिचे भोंवतणी आसलेल्या दुस्मनाच्या हातांतली तिका निवारूंक जाय. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्परा तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. सर्वेस्परा तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. सर्वेस्परा तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जैता पासत कितलो संतोश बरी तो जाता. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयल्याय. ताणें केल्ल्या मागण्याक तुवें ना म्हणूंक नाय. श्लोक. सर्वेस्परा तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. उत्तम देणी घेवन तूं ताका मेळूंक आयलाय आनी आपूट भांगराचो मुकुट ताच्या माथ्यार दवरलोय. ताणें तुजे लागीं लांबावक मागलें आनी तें तुवें ताका दिलें. वय युगांतरांचे लांबावक तुवें ताका लाभयलें. श्लोक. सर्वेस्परा तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जैतान वर्तो मान ताका मेळ्ळो. वैभवान आनी महिमेन तुवें ताका नेटयलोय. शाश्वीत आशिर्वादांनी ताका भरलोय. तुज्या सळावळेन ताका दादोशी केलोय. श्लोक. सर्वेस्परा तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, बंदेत असल्यांक सुटका दिवंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. Alleluia, Alleluia, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमच्या आयसोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू परत्यान सरोवराचे वेळेर गेलो. तो वेळ लोकांच्या जम्यान ताका वेडो घालो आनी तांकां ताणें शिकोवण दिली. वाट धरून तो फुडें वेतना आल्फेवाच्या पुताक लेवीक सुक्या काट्यार बसून आसलेलो ताणें देखलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार आसतना सवार सुंकाकार आनी दुसरे पातकी जेजू आनी ताच्या शिसांगता पंक्तीर बसले. कित्याक असले सवार जण जेजूचो पाटलाव करतले. फारिजेवांच्या पंगडाक मेळिल्ल्या शास्त्रां मदल्या थोड्यांनी जेजू सुंकाकारां आनी पातक्यां सांगता जेवता तें पळोवन
ताच्या शिसा लागीं म्हळें, तुमचो मेस्त्री सुंकाकारां आनी पातक्यां सांगाता खाता जेवता कित्याक? हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचेनो, गाडवांक सोदून आसल्या सावलाक देवान सामुएल प्रवादी मुखांतर विंचलो आनी तांकां इस्रायलाचो राय जावन मागलो. सुंका काट्यार पयशे जोण ग्रेस्त जावंक आशिल्ल्या त्या मातेवाक न्ही जावन तो लेवीच्या वर्ग असो याजाकी वर्ग असो पूण पयशे खर्चार पडलो. ताका देवान मिंचलो आनी ताका मातेव जावन बदलिलो. मातेव म्हळ्यार देवाचे गिफ्ट ऑफ गॉड. तर म्हाकाय तुकाय देव विंचता. तर आमकां आमी उण्या आनी वायना सवेन देवाक समर्पण दिवया. सावलाक राय सावल जावन बदललो देव त्या लेवीक पातकांत आसल्या त्या एका पातक्याक मातेव जावन बदलिल्लो देव म्हाका आनी तुकाय चड आनी चड जेजू सारकें जावन बदलितलो. तर व्हडा भक्तीपणान आमी बेटवणीचें गीत गावया. गीत नंबर C37, C37. सर्वसमचे मोगाळ बापा, काणीक जावून तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घालतू तांचे तुझे बेसान. जेजून भेटयलो खुर्साद आपणा, आम्हा सर्वांच्या मोगा पासून. पेल्यात आमी उदार जावच्या, आदार दी तुमची माया मोगा. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या दावा सर्वेस्परा भगवंत अंतोनीच्या बरबे समयार तुझ्या वेदीचेर तुका भेटोवंक आमी हाडल्यान ती देणी दयेन मानून घे. संवसारी वडण्या आनी वनवण्या फाच्या फासांतले सुटोवन तुका एकवटोवंक आनी अशें संपूर्ण दादोसकाय जोडूंक ह्या पवित्र यज्ञा वरवीं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्परा आमच्यात देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटोवन मठवासी जिवीत जियेल्या सांत आंतोनी पासून तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणता. आपल्या आरंभच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभव. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर
तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत तुमचे पासत आनी समेस्त मनशांच्या सडवणे खातीर तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रिथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मानून घेवन ताणें शिकयलें तें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आनी आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या राजवळकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचेय सवय आसो. माय मग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुद कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुद कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेचे ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें आमचे देवीचे म्हाका फोवना जेवतरानस म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं आमेन. गीत नंबर D13. Tuz muzor asnar somia, tuz muzoada, tuz mujam kalza somia, sadas karbiga. समियान जेजू सम्या जेजू तुंबो पोवी सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हज्या काळजांत तूं आयलाय सावल रायाक विंचून काडलेलो तूं म्हाकाय तूं विंचताय आत्म्यांत म्हज्या रायाळ तरान जियोंक म्हाका करपा दी लेवी सुंका काट्यार आसलो तुवें विंचून काडलेलो हांव संवसारी संगतीनी मेतेर जाता आसतना म्हाका तूं आपय म्हाका मात बाबरी रुपांतर कर तुझे गिफ्ट तुझे काणीक तुझे देणें जावन हांवें जियेशें कर हालेलुया होजान्ना हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा काळोखाच्या पदव्यांचेर जैत जोडूंक भाग्यवंत आंतोनीक तुवें फावो केली. ह्या बपय सक्रामेंताच्या कोरपेन आमकांय सर तराच्या वायटाचेर जैत आनी यशस्वी लाभय तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें फेस्त दबाजीक आनी संभ्रामीक तरान यस्वीडी किरें आमच्या मायनर सेमिनरींत जानेवारीच्या 15 तारखेर जालें तर देवी कोलो रेतीर मंदिरांत आज शनिवाराच्या दिसा एका दिसाच्या रेतीर वेळार तें हांगासर आमी संभ्रम करतले. हांव तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें आज एका दिसाची रेतीर दनपारां 3 वरां अखेर जाता आसतना 2:45 वरांचेर देवी कोलो रेतीर मंदिरांत समिया जेजूचें एक नवें रोपणें आमी उक्तावण करतले. हांव इनॉग्रेशन करतले. गेटींत हांव भितर सरतनाच ते जेजूचें रोपणें दोनी हात विस्तारून आमकां स्वागत केल्ल्या बरी आमकां थंयसर दिसतलें आनी त्या रोपणाच्या सकला आय लव डिवायन म्हणली उतरां थंयसर आमकां वाचूंक मेळटलीं. सांगातास हांगासर 4 मरियमाचे रोजारीचे मिस्तेरांची गुडसुलां आसात. ती 4 गुडसुलांय बरी आमी नवीकृत केल्यांत तांचे आशिर्वादच्यान आसतले. तुमकां समेस्तां सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या मजतीन देव सर्व तुमच्या गरजांनी पावोवन दी म्हणून हांव तुमच्या खातीर मागता आसतना येवच्या शनिवारा उडा आसतरा बायबल डे पवित्र पुस्तकाचो दीस त्या दिसा पवित्र पुस्तक आमी बेंजार करतले. हांव आशिर्वाचन करतलें. हांव कन्सेक्रार करतलें. तुमचो पवित्र पुस्तक हाण दैवी कोलो रेतीर मंदिराक येवंक विसरना नाकात. येवच्या शनिवाराच्या दिसा तें जानेवारीच्या 20 आनी 4 तारखेर कोणा लागीं पवित्र पुस्तक नात तांकां हांगासरच आमी पवित्र पुस्तक दितले. हांव तर मोगाच्यानो येवचो सोनवारी आमी भोव अपुरबायेन पवित्रपणी आमी हांगासर रेतेर करया. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कथ्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावळता अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्ना तू रस्ना हा तुझे नाव पवी जावं गावंगा रस्ना तू रस्ना हा तुझे नाव पवी जावं गावंगा मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरींक आशीर्वादी आमकां भगेन पुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
ह्या नव्या वर्सांत एक भोव अपुर्बेची रेतेर आमी करया. जानेवारीच्या 22 तारखेर ब्रेस्तारा दीस सांजेर 4 वरार ह्या रेतेरीचो प्रारंभ जाता. आयतारा दीस 20 आनी 5 तारखेर दनपारां एका वरार ही रेतेर अखेर जाता. येया आनी आंतरी बरी भलायकी आनी आशिर्वादां जोड घेया. दैवी कोलो रेतेर मंदिरांत तुमकां मोगाचो मानाचो आनी घनाचो स्वागत.